येवकाशेता सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरांची येवकाशेता सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरांची येवकाशेता सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरांची येवकाशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुमी आज जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एक वोट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जायते बटे आमी धाकट्यार असो शिवेता ह्या आस्पत्र्यान भरती जाता जायत्या पिडेक आमी जावं बरो वखात घेता पण तुजी म्हजी आमची तपासणी केल्लो धाकटेर तुका आनी म्हाका थोडे बटे सत्राय दिता अळे तुजें कोलेस्ट्रॉल हाय आसा तुजें डायबिटीस हाय आसा देखून तुवें खावचें न्हय तें तुवें खावचें न्हय म्हणून आमकां सत्राय दिता केल्यार कितें जाता आमचें डायबिटीस चडटा कोलेस्ट्रॉल वाडटा वैमू आनी सत्राय आमी पाळटा कितें आमच्या कुडीची जागृतकाय तुका आनी म्हाका आमकां आसा पण आज तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याक लागली ती पिडा जर तर हांव आनी तूं आमी सत्राय घेना तर ती कशी वाडटा ती कशी सडटा एक पटी भायर गेल्लो देवसार फाटी येताना कितल्या जाणांक हाडून येता म्हणलें आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें देखून ही सत्राय हर एकल्याक आज देव देव कशी व्हरता तुमच्या आत्मीक जिणेंत तुमी परत फाटीं संवसाराक वचून जोडलें होगडायना हें म्हणून जायत्यांनी आमी होगडायलां आमचो भावार्थ भरोसो पातेन विश्वास देवा तें खरो मोग आमी जायत्यांनी संवसाराक पळोवन संवसाराक फाटीं वचून होगडायला कित्याक तो सैतान म्हणलो येवन देवसार म्हणलो येवन नाडगो येवन तुजो म्हजो आमचो दुस्मान येवन ताणें आमकां परत जें कितें आमी जोडुल्लें आमकां होगडायशें केलां देखून आज ही सत्राय परत तुका आनी म्हाका आमकां देव दिता आसतना जर तर आमी ती घेता आनी त्या प्रमाणे जियेता जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा पूण हे दोळपर्यंत ती सत्राय घेनासतना पाळी नासतना आमी जिवन परत संवसाराची जावन वायटान सांपडलेल्या खातीर देवा लागचें हेरांकी वायटान घालेल्या खातीर एकामेका लागचें बोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करात मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सगळीच्या राया सर्पवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोमी
बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत बसयलां तें आपणावंक ताजे उतार पाळूंक आनी तुज्या कुशेक आमी काल ती मान घालूंक तूं आमकां करपा दी आनी तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडून तुजे उपादेश पाळून आनी तुजो वर्त मोग करून सदांच तुज्या एकवटान तुका बापा पुता पवित्र आत्म्या स्वीकार करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. जोएल प्रवाद्याचे पुस्तक अवस्वर 1 वोळ 13-15 अवस्वर 2 1 आणि 2. जोएल प्रवाद्याचे पुस्तक अवस्वर 1 वोळ 13-15 अवस्वर 2 वोळ 1 आणि 2. याजकानो गुणीय वस्त्रां नेसून विळाप करा वेदीच्या सेवकानो रुदान करा म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आनी गुणीय वस्त्रां नेसून रास सरा कित्याक अन्नबल्यो आनी पिवान अर्पणां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरान बंद जाल्यान उपास परगट करा एक दाबाजीक जमत आपया मालगड्यांक आनी देशाच्या सगळ्या निवाशांक सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा आनी सर्वेस्पराक उलो मारा हाय कसलो दीस वो कित्याक सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला सर पदवे तारतावन नासाचो दीस कसो तो येता सर्वेस्पराच्या दिसा विशीं सत्राय सियोनान तुतुरी वाजया म्हज्या पवित्र पर्वतार बोंगो वाजया देशांतली सगळीं निवास्यांक कांपू कित्याक सर्वेस्पराचो दीस येता वय तो लागीं पावला काळोखाचो आनी अंधकाराचो दीस तो कुपांचो आनी दाट काळोखाचो पर्वतांचेर पांते विस्तारता तशें एक व्हड आनी बळिश्ट सैन येता ह्या जिन्साचें सैन आदीं केदींच आसलेलें ना पिळग्यांच्या पिळग्या पर्यंत परतून केदींच आसचें ना. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 11 वळ 14 तावन 20 आणि 6 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 11 वर्सेस 14 to 26. जेजू आणि बेएल्झेबूल. एक फावटी जेजू एक मोनो देंवसार सोडयतलो. देंवसार भायर वेतस मोनो आसलो तो उलयलो. तो व्हड लोक विजमीस जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले देंवसाराच्या मुखी बेएल्झेबूलाचे शातेन तो देंवसार सोडयता.
हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गीत हांव एक खुणा करून दाखयचंय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणां जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विभाट जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घरांनी देसवाट जायनासतना उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षाचे एकामेका उपराटी जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें. हांव बेलजेबुलाचे शातेन देवसार धांवडेता जाल्यार तुमचे शिस कोणाचे पदवेन धांवडेतात. अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेलें बरें जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडेता जाल्यार दुबावावीन देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपल्या हातारांत घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर हात्यारांत तो व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोध सुसय. जो कोण म्हजे सांगाता पूण जायना तो निजायकी शिंपडायता. एका मनशाक लागलो देवसार ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत आरण्यांत भोंवता. पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सन आयिल्ल्या म्हज्या घरास पाटी येता म्हणटा. अशें पाटी येतस तें घर झाडन नितळ दवरलेलें तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडून येता. ते सर्व भितर सन थंय आपलें ठाणें करतात. अशें त्या मनशाची निमाणी गत पयलेंच्या प्रास पाश्ट जाता. देवाचें उतर हें वाखडणे तुका क्रिस्ता. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजो विरोधी सई. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजो विरोध सई. सदांच जेजू सांगाता रावोंक, जेजूक आयकोंक आनी जेजूची जावन साक्ष जावन जिवंक कुशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. 2 दिसां पयलें ही भयण म्हाका म्हणटा, फादर हांवें म्हजी विजा एप्लाय केल्ली, विजा येवची आसली पूण रिजेक्ट जाल्या. आनी म्हज्या एजंटान सांगलां हळे म्हज्या देवाक हांवें आंगवण केल्यार तुजी विजा 2 दिसां भितर येता म्हणून. म्हज्या देवाक हांवें आंगवण केल्यार तुजी विजा 2 दिसां भितर येता म्हणल्याक ह्या भयणीन त्या एजंटा सांगलें खंय तसली विजा म्हाका नाका, तसली विजा म्हाका नाका. म्हजे खातीर तुज्या देवाक तूं आंगवण करिनाका. म्हजो जेजू म्हाका बऱ्यांतलें बरें दितलो म्हूण ताका सांगून म्हजो जेजू म्हाका विजा खंडीत हाड दितलो म्हणून त्या एजंटाक ताणें सांगलें तुवें म्हजे खातीर तुज्या देवाक आंगवण घालचें नाका म्हणालें. आनी एकादा वेळाक घालयेत विजा आशेवन विजा बेगी येवं दी म्हणून जर तर ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्या भयणीन सांगिल्लें ताका वय घाल विजा एगी येवं दी म्हणून सांगिल्लें तर तें आज क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलें तें बेगीनच सैतानाच्या त्या शिंत्र्यांत ह्या सैतानाच्या त्या पाश्टल्यांत जाळांत सांपडतें आसलें. आमी आयकलां भाव भयणीनो, इंग्लिशांत एक ल्हानशी सांगणी आसा स्टिच इन टायम सेव 9 म्हणून. स्टिच इन टायम सेव 9 म्हळ्यार वेळार तूं शिंव त्या दाळा तुका मागीर परत्यान परत्यान शिंवची गरज पडना म्हणून. तशेंच पांयाक कांटो तोपला जाल्यार तक्षण काडचो बरो, थंयच सोडल्यार कितें जाता, थंयच सोडल्यार कितें जाता सेप्टीक जाता, पू जाता, मात्र न्ही गायवट जाता वय की न्ही. फाटल्या 1.5 वर्सां हांव म्हणजे दांताची इल्ली म्हाका दोस आसली जाल्यार वचोंक ना 1.5 वर्सांत हांव. एक लॉकडावन म्हणून आनी एक वसाच्या हांगात हांव थंय म्हजो डेंटिस्ट आसा थंय कोडयाळ आल्याक वेचें सुदारशी हांव म्हणून पाटीं घाल्लें
देखून आदल्या हप्त्यात म्हाका वसाचें पडलें 1 पावटी न्ही 4 पावटी आनी 2 पावटी ताणें अपॉयंटमेंट दवरला म्हज्याच खासगी अनुभव घाता तुमकां हांवें सांगचें तशें म्हणटा 3 दिसां पयलीं आनी एकली भयण म्हाका फोन कर म्हणटा चिकमंगळूर तावन फादर म्हाका पिडा आसा म्हणली भिरांत आसा पूण म्हाका धाकतर आसा वचूंक आनी चड भे असली पिडा वय आसा म्हूण सांगीत जाल्यार सोंसचें कोणे भावा भयणीनो जायते दाखले हांवें तुमच्या मुखार दवरले आज अशेंच आमी ल्हान ल्हान संगतींनी आमी कॅम्पिंगान म्हणटा ह्या कितें म्हणटा आमी सत्राय घेनाव तर कितें जाता काळ येतलो वेळ येतलो दीस येतलो आमकां हाच्या पयल्या वाचपान सांगलेल्या प्रमाणे कितें करूंक पडटलें ऐका जयल प्रवादाच्या बुकांत आवस्वर 1 आनी वळ 13 तो 15 ऐका वयर कितें बरयलां पाताक रडोंक उलो रडोंक पडटलें रडाचें पडटलें आनी त्या दाळा रडोंक तुका उलो दितले तुजें पाताक रड म्हणून कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या पातका वरवीं देवाचो आदार तुका आनी म्हाका आमकां सुकता म्हणून जायते फावटी हांवें सांगलां इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 9 वळी 1 आनी 2 आयसाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2 आज कित्याक आमी फाटींग घालन आज आमी कितें जालां सगळें आमचें आणटालां चिटकालां गोश्टून काडूंक आमच्या फाटल्या दिसांनी आदल्या आयतार हांगासर काम जालें 6 म्हयन्या उपरांत परतून आमी सगळें हांगा डिवायन टावर आमचे मागण्याचें साल भायर भितर सगळें आमी नितळ केलें आनी 6 म्हयन्या उपरांत कितलें गोश्टूंक पडलें म्हणून हांगा आयिल्ल्यांक कळीत जालां थंयच हप्त्याक ना म्हयन्याक आमी नितळ केल्लें जाल्यार कितलें बरें आसतें आमी फाटींग घालें आनी 6 म्हयन्या उपरांत आमी सांगाता मेळून गोश्टिलें सगळो दीस केदाळ 1 वरा भितर जेवणाच्या वेळार आमची कामां जातलीं ह्या दिसांनी म्हळ्यार आदल्या आयतारा 4 वरार मुक्तालीं थोड्यां कामां थोड्यांची आनी इल्लीं सोडूत 5 वरां मुसर हांगा तेंच सांगलां कितें सांगलां पळया सर्वेस्परसो हात तारान करूंक सकना मनीत तुजें म्हजें आमचें तारान करूंक सकना म्हणयत तितलो मोठवो न्हय वय कित्याक कितलो काळतो इतलो काळतो हाच्या पयलीं हांवें तुमकां तें एक सांगलें न्ही गे हांगा मागण्याक आयिल्लो तो भाव पयले फावटी मागण्याक आयिल्ल्याक फाटीं आपोवन व्हरून गेलो कित्याक ती बसार आयिल्ली येताना फाटीं येताना ताजे गाडयेर आपोवन व्हरून गेलो घरा सोडून गेलो घराक सोडून गेलो मात घरा तांच्या सांगता बसोन इल्लो वेळ तांची कितें समस्या कश्ट आयकोन गेलो तांकां बरोवसो भावार्थ दिवन ह्या मागता म्हूण सांगून गेलो मात्र त्या दाळ ती म्हणटात खंय वेगीन देवाचो आदार आमकां मेळूंक माग म्हणाली खंय त्या दाळ ह्या भावान म्हळें तुमी वेगी जेजूच्या पांया तळा येया त्या दाळ देवी वेगी तुमचे कश्ट परिहार करतलो म्हणून आज सभा जाणांक आमचे कश्ट आमची पिडा शिडा कित्याक गूण जायना ऐका पळया सर्वेस्परसो हात तारान करूंक सकना मनीत तुझे म्हणजे आमच्या तारान करूंक सकना म्हणयत तुझी म्हणजे आमचे सोडवून करूंक सकना म्हणजे तितलो मोठवो न्हय ताचे कान आयकूंक सकनांत म्हणे सरस्पर बेरो न्ही भाव भयणीनो साबार जाणांनी म्हणलें आसा तूं काल भोवमान आलेलुया म्हणटा देव केप्पो गी आमचो देव केप्पो न्ही आमी मोने देव केप्पो न्ही आमकां तोंड दिलां ताची स्तुती करूंक आमकां तोंड दिलां ताका वाखाणूंक आमकां तोंड दिलां ताचें उतार धैर्यान परगट करून तें सत मानूंक हांगा देवाचें उतार तें सांगता सरस्वतीचे कान आयकूंक सकनांत म्हणयत तितले बेरे न्ही बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आनी तुमच्या देवा मध्ये वेगळा सर जाला ಎಂತ कारण एकच कारण आमी सुफळ जायना खंयची आमची कामां जायनात या कितें आमची पिडा गूण जायना या कोणातून कितें आमी दिल्लें फाटी मेळना हाका कारण एकच भाव भयणी आनी आमी म्हणटा फादर जेरी तुमी मागा इतल्या वर्सां जावन कांय जायना हांगा 1 दीस 5 दीस जरी तिरकन पळया तें कितें जाता म्हूण कळटा तुमकां ह्या कित्याक जायना म्हणलें कळटा ताजो हात मोठो न्ही ताजे कान बेरे न्ही पूण तुजे म्हणजे आमचे पाताक तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आनी तुमच्या देवा मध्ये वेगळा सर जाला ताका वळखोवच्या बदला आमी आनी कोणा वळखून आसा भाव भयणी ताचे सशी येवच्या बदलाक आमी कोणा सशी वचून आसा आतां सकाळीं आमच्या मागण्या जाताना सांगलें बाबा एंड्रूक आज तो 9 दीस आमची रितीर चलतली म्हणून आज सुरू जाल्ली आतां
शुक्रार शनिवार आयतार तो ब्रेस्तार परतून शनिवार शुक्रार शनिवार प्रति 9 दीस आमकां हांगा सोम्याच्या सेवेंत रावंक पडटलें म्हणटाना ओ 9 दीस गे बायलांक नव्याना जाल्ले बरी म्हणाले हे नव्यान न्ही हांगा 9 दीस आमी सांगाता मेळोन देवाचे उतार दिता 9 दीस आमी सांगाता मेळोन ध्यान करता रे देवाचे उतार नियाळता नव्यान न्ही नवें जीवन नवें न्ही भाव भयणीनो नवें ना कोणाक नवें जीवन ना मेळोंक ना हांगासर नवें जीवन तुमकां जोडूंक आमच्या अपराधा वरवीं कितें जालां तुमचे मध्ये आमचे मदें आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सर झाला वेगळा सर जाला आता गोवा बायले मध्ये वेगळा सर जाल्यार आधार आसा गोवा बायलेक सांगा तुमी गोवा बायले मध्ये वेगळा सर जाला तर गोवाक बायले बायलेक गोवाचो आधार आसा ह्या भुरग्यांक आवय बापायतान वेगळा सर जाल्यार भुरग्यांतावन आवय बापायक या बापाय आवयतावन भुरग्यांक आधार आसा ह्या दोग इश्टांचो वेगळा सर जाला तर एकामेका आधार आसा त्याच भाशेन जर तुजो म्हजो आमचो वेगळा सर जाला सरस्परा देवा मध्ये आनी तुजे मध्ये तुमच्या पातकांनी ताजे तोंड लिपयला आमच्या पातकांनी ताजें तोंड लिपयलां देवासून आमचो संबंध तुटता खाली पातका वरवीं मात्र आनी खंयच्या वरवीं न्ही आनी कोण्या वरवीं न्ही कोण हिंगी माट केला त्या वरवीं तुजो म्हजो आमचो संबंध देवाचो आनी म्हजे संबंध तुटना देखून हांवें सांगलां कितल्या जाणां करूंक आसल्यार म्हाका कांय फरक पडना देखून त्या भयणीनी म्हळें तूं ज्यादा देवाक आंगवण घाल म्हाका विसा मेळची नाका म्हजो जेजो आसा तो म्हाका विसा दितलो तुझ्या आमच्या अपराधाने ताजें तोंड लिपयलां आणि या वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना जायन आयकना बोब मारल्यार आयकना आमचे अपराध आसात फतकां आसात देखून आमी कितलेंय बोब मारल्यार आयकना भाव भयणीनो कानपो भरला जाल्यार कोणी बोब मारल्यार आयकता चिंतून पळय त्याच भाशेन देवा मदें तुजे मदें पातकांचो कितें काणपो भरला जाल्यार देवाक आयकता देखून तेदाळ आमी काणपो काडटा कान साफ करता आमचे वरी काडूंक जायना जाल्यार आमी येता खंय ENT सरशी तो बरें करून भितर घाल वण काडटा बोकऱ्याच्या निळयेंतलो घाल म्हणटात मेरो भायर काडल्या बरी ओ आतां तुमकां कळ्ळें तेदाळ सारकें आयकता साफ साफ आयकता आनी तुज्या म्हणजे आमच्या अपराधा वरवीं कितें जालें तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सर झाला वेगळा सर जाला ओ वेगळा सर करता कोण भाव भयणी एफेसकारां पयल्या पत्रां वचो 2 वळी 1 आनी 2 सांगता ओ वेगळा सर तुजे मदें आनी तुज्या रसनारा मदें तुजे मदें आनी तुज्या जीवदातारा मदें ओ वेगळा सर करता कोण ऐका एफेसकारां पयल्या पत्रां वचो 2 वळी 1 आनी 2 तुमच्या अपराधानी पातका वरवीं तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या पातका वरवीं एक खलार तुम्ही मेल्ल्यात आमी मेल्ल्या खंय जावं पळय कुडींत जीव आसा वडल बाबा फ्रेंडीन कितलें बरें मागलें न्ही गे पूण आत्मो आसा म्हण तो नेना आसलो पूण हांगा येवन देवाचें उतर आयकून आज आत्म्याची घटाय कितें आत्म्याची कितें धादोसकाय कितें म्हणून ताणें कितलें बरें मागणें केलें खंयसर मेळना तसली धादोसकाय हांगासर मेळटा खंयसर मेळना तसलें समाधान हांगा मेळटा खंयसर मेळना तसलो वय देवाचो आदर आशिर्वाद हांगासर मेळटा देखून आमच्या अपराधा वरवीं कितें जालें एक काळार तुम्ही मेल्ल्यात आमी मेल्ल्या तवळ तुम्ही या संसाराच्या खोट्या वाटेन चलून आसल्यात आतां अपराध म्हळ्यार कितें फाताक म्हळ्यार कितें देवाची वाट सांडून संसाराची वाट धरची जावन आसा अपराध देखून देवाच्या भुरग्यान तुका आनी म्हाका आमकां संसाराची वाटो धरूंक नात खोट्या सांगाता अधर्म्या सांगाता नश्ट्या सांगाता आमकां बरसोंक ना आनी एक घडी बरसालोय तर जालें मागीर आमकां कळोवंक मेळटलें तो देवसार म्हणलो येतलो आनी 7 जाणांक तूं आण येतलो आनी तुजी परिस्थिती तुजी स्थितीगती आनी की वायटाची करतलो
देखून आज कितल्या आमी सुरक्षीत जाग्यार आमी आसा देवाच्या भुरग्यां कोणी मागलें न्ही गी देवाच्या भुरग्यां सांगत आसचें बाग देवाक वळखल्या सांगत रावचें बाग जेजूक वळखून जेजू मोकरतेल्या सांगत रावचें बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें फाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें परत हांवें फाटी येवचें जेजूक म्हज्या जांव संवसारांत तुका थोड्या घडयांक ताचो सांगात तिजो सांगात ह्या सोऱ्याचो सांगात ह्या इश्टांचो सांगात ह्या वायटाचो सांगात पयलीं आमी कितें करनासले ह्या संवसाराच्या खोट्या वाटेन चलो नासले कोट्या वाटेन चलो नासले पळया बाबा ती चिंतून पळया तुजी म्हजी आमची साल तुजें म्हजें आमचें जिवीत कितें जावन आसलें संवसाराची साल संवसाराच्यो रिती संवसाराच्यो रिवाज्यो संवसाराचे कायदे कानुना संवसारी मनशां सांगत आमकां बरसोंक जाय आसलें आनी अंतरळा वयल्या आतां एका हें तुका कोट्या वाटेक वडटा कोण तुजे आड वाटेक वडटा कोण अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतल्यामध्ये रास करतात त्या आत्म्याक हांगा वस्तेरीतर केल्यार तुमकां सारकें सुडाळ स्पश्ट कळटा उजवाड कितें काळोख कितें पवित्र आत्मो कोण खोटो अशुद्ध आत्मो कोण देव सार कोण सत कितें फोट कितें मोग कितें राग कितें जैत कितें सलवणी कितें सर्ग कितें आनी एमकोण कितें सगळ्यांक उक्त्यान समजोवच्या रितीन तुमकां आमी हांगा दाखोवन दिता अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासाच्या सगळे मेलेल्यांचे आत्मे कुडी गेल्यात मातयेक कुडी उलपयल्यात गोबर जाल्यात कुडी दिल्यात जावं पुरो सुकण्याक कुडी दिल्यात जावं पुरो वळाक न्हीद उडयल्यात कांय जायना मनीस जाल्यार एकल्याची कूड जाता माती पूण त्या कुडी भितर आसलो आत्मो खंय गेला तुज्या म्हणजे आमच्या कुडी भितर आसलो आत्मो नासवन वता आमी चिंतात म्हळ्यार नपयस जाता म्हळ्यार मायाक जाता आमी चिंतात की बऱ्या आसले बऱ्या जाग्यार खोटे आसले अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक ते आत्मे खोटे आत्मे खोट्याच्या अधीन येतात कोणाचें आयकोन कोणाचें तूं पातयेवन जियेल्ली ताच्या तबेन येतात काय सांगलो देवसोर आमी संवसारांतले आत्मे कामायता मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता लुसिफेराची वर्दी घेवन तांकां आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता देखून ताजें काम कितें ताका जाय तुजो आत्मो नाही तुजी कूड देखून हांगा वस्तेरे तर केल्या वेळार त्यो 3 ताळण्यो गुंडायान हांव तुमकां विवासितान तुमकां कळटा आनी तुजो आत्मो काबजा करचे खातीर तुज्या कुडीक ताणें पयलें काबजा करी कशें म्हळ्यार तुमकां भितरलो नाल्ल जाय जाल्यार सगळो नाल्ल तर तुमी व्हरिना काय मागीर सोण्णां काडन कातो काडन जाल्यार कुट्टी आसा फुटयना काय फुटयल्या उपरांत ताणें भितर मेळचो नाल्ल त्याच भाशेन तोय तेंच करता अंतराळा वयल्या आत्मे निवासांच्या अधिपतीक तुमी काल जाल्यात तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतल्यामध्ये रास करतात ह्या आत्म्यांक आणि कोण देवाचे उतार मस्तून चलता देवाचे कायदे उपादेश कानून पाळीन आसतना देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेना तांचे सवय तांचे थंय तांचे मध्ये रास करता त्या आत्म्याक तोय आत्मंत पूण अशुद्ध आत्मो खोटो आत्मो सालवार जायनातलो आत्मो देखून मेल्ल्या उपरांत कुडीचो संग्रहाना वस्तू संग्रहालय म्हणून तुम्ही पळय म्युझियमांत वस्तूಗಳನ್ನು संग्रहिस्तारे तशें मेल्ल्या उपरांत शरीर संग्रह इल्ला आत्मसंग्रह आत्म्याचो एकवट जाता बरे आत्मे बऱ्या जाग्यार येतात आनी खोटे आत्मे खोट्या जाग्याक येतात बरो जागो म्हळ्यार सर्ग आनी खोटो जागो म्हळ्यार एमकोण म्हजी शिकवण आसा सर्ग आनी एमकोण ती आयकल्यार तुमकां सारकें समजता
तुका आनी म्हाका आमकां कोट्या वाटेक वडटा कोण आमी वाचता न्ही रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9 सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक ताका म्हणटा सैतान ताका म्हणटा देवसार ऐका रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9 त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार ताका म्हणटा देवसार वा सैतान ताका म्हणटा म्हणटा सैतान त्या आणि सगळ्या सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक वडता त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो सगळ्या संवसाराक वडटा सगळ्या संवसाराक जात कात पळयना तुमी मात्र जात कात म्हणून वो धर्म तो धर्म म्हणून ताका धर्म जात कात काय ना ताका जाय खंयच्या जातीचे जातात खंयच्याय धर्माचे जातात खंयच्याय कुळयेचे जातात दादले जातात स्त्रियो जातात भुरगीं जातात तरणाटे चेडे चेडवाय जातात ताका तुम्ही मात भेदभाव केला धर्म धर्म म्हणून ताका जाय धर्माक आनी धर्मांतले चिंते नाकात क्रिस्तांव सगळे सर्गाक वेतात ह्या उरल्या जातीचे पोर हेम कोण येता आमी चिंते नाकात कोट्या वाटेक ती वळवास सगळ्या संवसाराक सगळ्या संसाराक आड वाटेक आड वाटेक वडटा त्या महासर्पाक ताका वायट आदरतले जायचे खंयच्या धर्मान ते आसून खंयच्या जातीन ते आसून देखून हांगासर आमी धर्म जात कात उलयना तुमकां बरें करूंक आमी शिकयता देवा कितें मानता तें करूंक उजवाडाक साक्ष दिवंक मोगाक साक्ष दिवंक आनी ह्या अपराधा वरवीं त्या कोट्या देवसाराच्या त्या कुतांत्र्या वरवीं आमी वाचता न्ही एफेस घरां पयल्या 15 वर्स 6 वळी करा एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 11 कितें म्हणटा देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्र्या विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके एक वायट चिंता पळय देवसारची कुतांत्री भाव भयणी एक वायट उतार देवसारची कुतांत्री एक वायट कितें योजन देवसारचे कुतांत्र तें एक वायट करणी करूंक तुका वडणी देवसारची कुतांत्रां एक वायट दिश्ट देवसारची कुतांत्रां देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र्या विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसजय कुतांत्र्यो कोणाक म्हणून कितें उलोवचें खबऱ्यो करच्यो कुतांत्र्यो देवसाराची कामां भाव भयणीनो आनी देवसाराची कामां नाश करूंक शकता एकलोच आमी वाचता जोवांचें पयलें पत्र वाचो 3 वळ 8 1 John chapter 3 verse 8 देवसाराची कामां नाश करूंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता एकलोच कोण तो ऐका जो कोण पाता करता तो देवसार कोण तो पाता करता अपराध आदारता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी पळय न्ही तो पातकी तो अजून देवसार थंय बरें पोवन म्हणलें ना देखून खंयसरी देवसाराक बक्षिया म्हणलें आसा गी पळयत पुस्तकांत आसा जाल्यार दाखया पळय देवसाराक बक्षिया म्हणून खंय म्हणी बरयल्लें आसा गी कित्याक ताका बक्षान येना ताका बक्षूंक सादत ना कित्याक कितें वाचलें आतां देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो पळया न्ही देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत जेजू संवसाराक आयिल्लो देखून कितें काळोखाक संबंद जालें कितें वायट कितें अधर्म सांगाता बरसोन तुमी करतात ते सगळें नाश जायचे जाल्यार जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयल्या शिवाय कांयच बदलवण जायना कितल्योय रेती करा कितल्योय शिकोवण्यो तुमी आयक आमी कितल्योय शिकोवण्यो दिल्यार म्हाकाय कांय जायना जर तर जेजू म्हजे थंय येवंक ना तर जेजू म्हजे थंय बिडार करिना तर तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत शुन्य व्यर्थ आज हें गरजेचें आनी जेन्ना तूं पाताक आदारताय तूं अपराध आदारताय आयच्या पयल्या वचपांत उलो दिला वयर कितें तो उलो पाताक रडोंक उलो तुजें पाताक रडोंक तुका उलो दिला तुवें केले अपराध तुवें आदारलेलीं पातकां खंयसर तूं सुकलाय म्हणलें देखून सांगता सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां बरें आदारूंक हांव सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां
बोरे आदारों का सुकला माफ कर मका माफ कर माफ कर मका माफ कर. देखून हांगासर तुमकां घालून तुमचे सुखी दाखोवंक न्ही आमी उबे आसचे. आमी आदारलेलीं पातकां कितें म्हणल्यार आमकां कळटा ना. तुका आनी म्हाका एक उलो आसा. तुजे आनी म्हजे आमचे पाताक रडोंक उलो दिला. आनी कसलो उलो? याजकानो गोणया वस्त्रां न्हेसून विळाप पयले करा. उलो दिला याजकांक न्ही लोकांक. कित्याक आमी तुमकां सरक्यो वाटो बऱ्यो वाटो शगुनाच्यो वाटो दाखोवंक नातल्याक. देव कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार तुमकां कळीत करी नातलेल्याक. संवसाराचो वाटो दाखोवन तुमकां संवसाराची केल्ल्याक. हांगा उलो दिला याजकानो गोणया वस्त्रां न्हेसून विळाप करा. लोभ घाल म्हणून सांगू ना. गोनये वस्त्रां नेसा म्हणा. लोभ काडा आनी गोनये वस्त्रां नेसा. आनी गोनये वस्त्रां नेसून कितें करा? विळाप करा. विलाप करा रुदान करा रडा रडा. येतले दीस भाव म्हयने वेगी येतले. जर तर आमी सोम्याच्या एकवटान नाव तुका आनी म्हाका आमकां रडचे दीस वेग्गी येतले रुदान करचे दीस. देखून हांवें सांगलां न्ही त्या कंतारान मुझे पासो तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचेच पासो रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या आसात न्ही आज कितले आवय बापाय भुरग्यां खातीर रडटात. कित्याक भुरग्यांक संवसाराची कर न संवसारांत तांकां कशें म्हळ्यार गुड्यार गोरवांक सोडटात तशें सोडुल्ल्या भुरग्यां आज रडटात. देखून दादल्या आपत्यान हांवें सांगलां जर ते दादलो क्रिस्तांव मानवंक ना बायल क्रिस्तांव मानवंक ना भुरगीं क्रिस्तांव मानवंक ना थंयसर एकवट ना म्हणून. देखून रडोंक उलो पाताक रडोंक उलो विलाप करा. वेदीच्या सेवकानो रुदान करा. ना खाली याजकांक मात चिंती नाका आमी वचून खाली गुन्यो घालून ते रुदान करूं. म्हज्या सांगा आसल्या सर वेदीच्या सेवकानो हांगा गायन करतल्यानो संगीत केलतल्यानो हांगा सेवा दितल्यानो वाचतल्यानो हांगा बळे कोट घालून वॉलंटरी काम करतल्यानो तुमी रुदान करा. रुदान करा. हांव रडटना तुमकां रडोंक मेळ आसतलें. आज तो पावतो जेरी केकल्याक तूं रडोंक निंगी ना ना. कोण सगळ्यांत तूं मेतेर जाल्यांत ह्या पथकांत जेजूची वाट सांडून संवसाराची वाट धरून कोण ह्या जाका सांगता सेवाकी आसात आनी सेवकां सांगता तांचे सहाय्यकी आसात तांकां हें रुदान करूंक पडटलें भाव भयणीन. देखून हांगासर आमी सेवा करतना खंयच्या एकवटान खंयच्या मोगान सोम्याक मेसवांच्या रितीन मानवांच्या रितीन करूंक कित्याक उलो कित्याक वो एकवट एकवट फादर जेरी सवय न्ही भियेनाकात. फादर जेरी तुमच्या एकवटांतच आसा न्ही. तुमी फादर जेरीच्या एकवटांत या फादर जेरी तुमच्या एकवटांत. आमी सगळीं मेळून सोम्याच्या एकवटांत. हांवें कितल्या फुडें सांगलां ना एकलो व्हड ना एकलो ल्हान ना एकलो नीच ना एकलो उंच भेद ना. सेवा विविध पण सोम्याची सेवा आमी करता म्हूण कितले फुडें हांवें हांगा उलो दिला. म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आनी गोणया वस्त्रां न्हेसून रात सरा. जिवितांत रात तूं कोणाच्या जिवितांत रात दिसी जाला रात खंय आसा रात जाली रे उठ मनशा भायर सर संवसारांतलो उठ मनशा भायर सर संवसारांतलो. आज काळोख जाल्ल्या वेळा मात रात न्ही 24 वरां जायत्यांक रात पातकाची रात वायटाची रात दुस्मानकायची रात नाबोगसण्याची रात हग्याची मस्त्राची गर्वाची अहंकाराची द्वेषाची रात. तसल्या न्हीद पडना राती न्हीद पडना दिसाकी पडना. दिसाकी
सैर भयर रातीके सैर भयर कोणाची मनां शुद्ध आसात ती केन्नाय दिसाकी सैर भयर जायना तर रातीके सैर भयर जायना. देवाच्या सेवकांनी येया गुन्हे वस्त्रां नेसून रात सारा कित्याक अन्न बलियो आणि पिवनार्पणा सरेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यान. देवाक दिवचे बंद जाला. देवाक दिवचे म्हणजे वस्तू रुपार नाही. देवाक दिवचो वेळ एक दीस हप्त्यांत साबत असो दीस आणि दिसाक एक घडी म्हणल्यार बरी दावीद राय निंगी देवाची स्तुती करतलो. ते बंद जाला. देवाची स्तुती करची बंद जाल्या. या देवाक वाकांचे हरसूंचे बंद जाला. आराधन करचे बंद जाला. ह्या बलिदाना अर्घ बलिदाना स्तुती बलिदाना बंद जाल्यात. आमकां उरल्या बरो टायम आसा. मागण्याक वेळ ना. मागण्या सांगाता मेळूंक आमकां वेळ ना. आतां लॉकडावन काडलां जाल्यार आमकां एक निंगी वडोल बाब फ्रेंडीन म्हणलें निंगी खंयच सरी मेळना. खंय आमी धांवून येता तितलें पयसता सकाळीं उठून. कित्याक हांगासर मेळची शांती समाधान संतोष उल्हास मोग मायपास बगची ती दादोसकाय खंयच सरी भोगूंक मेळना. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून देवचो मोगुमा खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजू देता शांती ते खंयसरी मेळचे ना. मोजो जेजू मोजो सोमी मोजो राजा मोजो धनी मोजो जेजू मोजो सोमी मोजो राजा मोजो धनी. ह्या एकवटांत आसचें खंय एक फावटी न्ही केन्नाय 26 वरां हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा. मोगांत आसा. उजवाडांत आसा. कुरप्यांत आसा. त्या सर्गीच्या जानव्यांत आसा. सर्गीच्या दैवीक सक्तेंत आसा. हांव म्हज्या जेजूच्या हातांत सुरक्षीत आसा. हें गरजेचें. खंय एक गरज पडली पिडेस्तालो धांवन येवचें न्ही भाव भयण. पिडा कोणाक येता सगळ्यांक येता. आज येनाल फाल्यां येता. आतां पिडा आयलेल्या विशयांत आमी खंत करता जाल्यार भियेनाका. तुका आनी म्हाका आमकां पिडा येवची आसा. येतलीच मोर्चा पयलें जायत्या नमन्याच्यो पिडा येवन वचूंक आसा सगळ्यांक. आमी चिंतचे नाका आज आस्पत्रेंत आसले मात वळवळटात म्हणून. ते बरे जावन भायर येतले मागीर तें बेड खाली जातलें. ते आनेकल्याक रेडी आसा तें बेड. येया रे येया धांवून येया म्हणून आपोवन हाडा उखलून हाडा ओवून हाडा. हें उडास दर्जे आमी भाव भयण. आज पिडा ना म्हणून आमी संतोश पावची न्ही. तेव्हा सदां आमी मागतना सोमी आमी तुज्या एकवटांत आसल्यार तूं येवंक सोडिनाय. वायट जावंक तूं सोडिनाय. काळोख येवंक सोडिनाय. पिडा येवंक तूं सोडिनाय. नासवंक तूं सोडिनाय. कित्याक ताजी आस्त वय मू आमी कोणाची आस्त. ताजी आस्त जाल्यार तो सांबाळटा तो राखता. मागीर आमकां आयको मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत. ताकाच आमी समर्पीत जाले हांव तर तो सांबाळटा. ना आमी संवसाराचे आमी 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 म्हळ्यार जायना. मुखार उपास परगट करा. एक दाबाची जमत आपया. मलगड्यांक आणि देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सरेस्परामच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा. वळ्यांनी जर तर आमी सुम्याच्या एकवटांतच आसा. हांवें हाज्या पयलीं सांगलां वरेंत आमचे समें आसले उपासाची गरज. आतां ही गरज केदा वेळा देवातान आमी विंगड जाल्ल्या वेळार पयस सरिल्ल्या वेळार ह्या आमचेर देवाक दिवचे दिन आसतना आमचेर अनवरां विघ्नां मात्र न्ही सरतीचे अपाय आमचेर आयिल्ल्या वेळार बोब मारचें पडटली. एकठांय जायचें पडटलें. उपास करचें पडटलो. गुन्हे वस्त्रां न्हेसाचें पडटलीं. आस्पत्रेन भरती केल्या उपरांत ते बरें न्हेसून गेल्या तेंच घालून तुका बस ऑपरेशन थिएटर व्हरता. ते आसले वण काडटात आनी एक आस्पत्रेचें लुगाट तुजे वयर घालतात. गोताय तुमकां. आनी एखादा ओटी गेल्लो तूं भितर पाटी येताना आवट जाला जाल्यार मागीर ते येना. काल गुटलो नाडटात. तुजें म्हणजे आमचें फॅशन तें भितर वचना भियेनाकात. तुजी म्हणजे आमचें नाजूक मस्ताय कितें वचना. देखून देवा मुखार आमचें कितलें सादेपण आमचें कितें बळेपण खालतेपण कितलें सट गरजेचें पळया. मनसुगी
देखून सगळ्यांक एकठांय करा म्हणा 10 बाजूक जमता पळय सगळ्यांक गांठ मारना पळय म्हालगड्यांक पयलें कित्याक देवाचे कायदे पाळटान ते सुटल्यात देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सरस्परामच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा आणि सर्वेस्पराक उलो मारा. एक तुमकां तुमी सारा हे संकटा बंदागा सगळ्यांनी वेचें गई कश्टां वयर कश्ट अनवरां वयर अनवर खंयचेंय बरें जायनातलें सगळ्यांनी धांवचें गई खंयच्या धर्माचें न्ही धांवचें गई इलेक्शनां सोलवता म्हूण कळ्ळें धांवचें गई या म्हजे रायटी रेट जाले म्हणून कळ्ळें तक्षण धांवचें गई बरें कळटा तुमकां ताज्या पयलें दिवं नाका पूण हांव आनी तूं आमी भागी आमी पयलेंच ताची जाल्या हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू काळजांत देखून आमकां न्ही वावका सारिका शुक्रारा शेनवारा सरस्वतीच्या मंदिरांत आमी गुणी वस्त्र घालून बसले आमगी सांगा रुदान करून बसले आमगी वेळाप करून बसले आमगी रोडोन बसले आमगी कंतीन बसले आमगी कशी बसले हांव संतोषान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी पळया न्ही हांगा येताना आमी संतोशान धांवन येता हांव ताच्या मंदिरांत आमी सगळो दीस सकाळचा सांज मसार संतोशान आमी बसता वगडाय नाकात म्हणचे हांव इतलेंच हांव आसा म्हणून न्ही हांव नातल्यार हें भाग दावीद राय म्हणटा न्ही किर्तन 27:27 आनी ओळ 4 सरस्वतीच्या मंदिरांत आसचें ताका नियाळ करचें ताका आयकोवचें बरें ऐका साम 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता सरस्वती लागीं हांव एकच मागता तेंचा मात रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावो सरस्वतीच्या घरांत रावंक पळया न्ही दावीद राय रावल्या रांत रावंक नाका ताका सिंहासनाचेर बसूंक नाका ताका सगळ्या म्हज्या जिवितांत खंय एक दिसी न्ही सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावो सरस्वतीच्या घरांत रावंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सरस्वतीची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक कसली आशा पळय देखून हांवें देखांतार केलें येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंका शेता तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंका शेता तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो पळया न्ही कसो जायचे तुजो म्हजो आमचो संतोश सगळो दीस हप्त्यांत एक दीस आनी आमकां थोड्यांक हप्त्यांत 2 दीस आनी एक दीस थोडे आशे येतात हप्त्यांत आतां 9 दीस जावंक पुरो कोण ह्या वस्ते रितीन भाग घेतात ही जायची तुजी म्हजी आमची आशा तेन्ना खंयचोय दीस येवन दी मुखली वळ सांगता आय कसलो दीस हो कसलोय दीस येवन दी कित्याक सर्वेस्परचो दीस लागीं पावला सरस्वतीचो दीस म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां आपूण वर्सो दीस केन्ना येवन दी कसोय येवन दी आजच येवन दी कांय फरक पडना भाव भयणीन आतां हांवें सोम्या सवे फाल्यां सोम्या सवे हांगा थंय गेले रे आमी हाजे पयलीं सांगलां म्हाका आदेस मागच्या वनी 100 लोक म्हाका स्वागत करूंक तयार आसात ते तुमी थोड्यांनी वेल्यार येता ह्या कोविडांत आनी कोरोना टायमार थोड्यांनी 4 जाणांनी येल्यार तूं सोम्याच्या हातान पडलाय तर देवदूतांचो ओड जो म्हणतो ते तयार आसा आज हें चिंता न्ही गे बांबून देखून आज हांगा आमी संवसारांत सोम्याच्या एकवटांत आसा हांव तर सांग पावल म्हणटा न्ही गे
रोमाकारां बरयल्लें पत्रां 14 आनी वळ 8 रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 आमी जियेतां जाल्यार आमी जी येता जाल्यार ते सोम्या सोम्या खातीर खातीर आमी मोरतां जाल्यार आमी मोरता जाल्यार तेय सोम्या सोम्या खातीर खातीर तशें आसता तशें आसता जियेल्यार जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्यांचीच आतां ताचीच देखून वसरच प्रसो दीस आतां वाचती वळ 15वी वळ हाय कसलो दीस वो हाय कसलो दीस वो कित्याक सर्वेस्परचो दीस लागीं पावला संवसारी मनीस आकांता संवसारी मनीस हे आतां जायते आमी पळयता टिवीचेर न्यूजाचेर दाखयतात काल आमी न्यूज पळयतना चायनात एक व्हडलो गुडो तो सो देंवन आयला की थंय समाताट्टेर दवरली सगळीं खारां सगळीं मातये पोंदा पूर्ण सोडलां गुड्यान पूण तुमकां आनी आमकां कांय भिरांत आयल्यार कोण आमकां मातयेक पळयता आतां एकादाळ गुडो तुजेर मुजेर देंवन आयल्यार आमी कितें चिंतीचें कोणें आमकां मातयेक पळयला देवानूच आमकां मातयेक पळयला आनी आमकां वयर उखलला पळयात न्ही सोम्याच्या भुरग्यांनी अशें चिंतीचें तो तुका हांगा सोडटलो कळ्ळें तुजी कूड मात्र तुका उखोवन व्हरतलो दुबल्या लाजराक उखोवन व्हेल्ल्या बरी बरोवन न्हय दुबल्या लाजराक आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वस्वर 16 आनी वळ ह्या 22 तावन लूक चॅप्टर 16 वर्स 22 थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाच्या कुशीनच बसयलो वळ्या सोमा समजून घेया लाजराक व्हरूंक ना पुरूंक ना मुखली वळ सांगता मुखली वळ ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो ग्रेस्त मनशाक पुरलो लाजराक पुरूंक ना ताका देवदूतांनी सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाच्या कुशीनच बसयलो तरी कोणाक पुरतात आनी कोणाक व्हरतात कोणाक पुरतात आनी कोणाक व्हरतात दुबल्या लाजरा बरी आमी सरस्पराच्या हातान पडल्या तर आमकां देवदूत व्हरतात आनी कोण ह्या संवसारच्या ग्रेसकायांत पडल्यात तांकां व्हरून पुरतात भेंडोर पुरशांवार मी लाईव्ह आतां पुरो आयला लाईव्ह टॅलिकास्ट कळ्ळें तांकां बिजनेस तें कशें पेट करतल्यांक आनी कालें मोर्चान दवरन बळें मोड्यार राखतल्यांक बिजनेस हांकां लाईव्ह दाखयल्यांक लाईव्ह दाखयतल्यांक बिजनेस तें पळया आत्मो लाईव्ह दाखोवन दिता पळया ये ह्या मेल्ल्या मनशाचो आत्मो खंय गेला खंयसर पावला म्हण लाईव्ह दाखोवन दिता पळया ह्या संवसारांत कोणी आसा जाल्यार पण देवाचे उतर लाईव्ह दाखयता आनी लाईफ कितें म्हणलें दाखयता देखून हांगा कितें उलो दिला 15वी वळ खंयचोय दिसतो कसलो दीस हो सर पदवेदारांतान नासाचो दीस कसो तो येता कोणाक येता नासाचो दीस संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक निमानो दीस नासाचो दीस जेच्या हातांत आशिल्ल्यांक निमानो दीस सुटकेचो सोडवणेचो ताराणाचो दीस संवसारी मनशाक मारण पूण सोम्याच्या हातांत आशिल्ल्यांक तारण हांवें सांगलां देखून जेजू गोळ काडल्यांनी जेजूच्या मोगान जियेतल्यांनी जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांनी भियोवची गरज ना आनी हांव वचून 2 वळीक आनी 2 वयर कितें बरयलां सर्वेस्पराच्या दिसा विशीं 17 तितलेंच तो केदाळाक येता कितल्या वर्सां उपरांत येता म्हण फाटीं घाली नाकात ते बुद्ध 5 अंकवाऱ्यां बरी परत येवंक वेळ जालो म्हणून ती सगळीं न्हिदली देखून आतां म्हजी प्राय काली 25 या काली 40 मोरोंक आनी 100 वर्सां आसात म्हण चिंतून फाटीं घाली नाकात 100 वर्सांचे आनी 10-20 वर्सां उपरांत मरतात म्हाका आनी तुका फाल्यां येवंक साध्य आसा देखून 17 हांगासर हर एकल्या 17 भाव बरी न्हू देखून हांवें सांगलें न्ही ओबिच्युरी पळयतना कोण मेला म्हणून पळयता खंयच्या प्रायर मेला म्हणून हांवें पळोवचें हो हाका इतले बेगी मेलो गे तरी म्हाका कितलीं 16 वर्सां दिल्यां सोम्या पळय न्ही राखल्यान सांबाळ्ळें जेजूकार गांदीवचें हांवें ताका येल्ल्याक न्ही म्हाका दिल्ल्याक तुमी आसतात भाव भयणी न्हू
ती काय ताका ल्हान आसतना वेल्ल्या का वर्गांनी ना हळू ताका तिका तांकां ल्हान प्रायरत गेली ती पूण म्हाका इतली वर्सां 60 वर्सां तुवें सांबाळलें सम्या सुरक्षीत तरान ते तुज्या 7th आशिल्ल्या दिसा तावन ही घडी पर्यंत एकच एक दीस तुवें म्हाका खंयच्या पिड्यान वळवळून बेड्डार जावं दी म्हज्या कुडांत जावं दी आस्पत्रेंत येदोळ तुवें न्हिदोंक दिवंक ना आनी मुखार खंय म्हणजे काम जालें ये म्हण आपयतना वसाचें पडात येदोळ दिवंक ना देखून आमी ताका अर्गां दिवची ती सुटसुटाय ती उर्बा तुवें दिवन आनी कितें तुवें म्हाका म्हज्या तुज्या 7th दवरलेल्या का ताका अर्गां दिवची पूण उरिल्ल्यांक 17 कसले 17 सियोनान तुतुरी वाजया देखून तांकां अशें सांगता ना तुमकां थोड्यांक भिरांत जावं तूं तरी वाजया भोपमान सांगा आज गे फाल्यां आज म्हाका फाल्यां तुका ना आज तुका फाल्यां म्हाका एक दीस हांव मागीर येता कालच अशें जेवताना आमी मोगान जेवता एकवटान जेवता आनी आमी आमच्याच घरा आसा आमकां दाक्षिणी ना मर्यादी ना भिये नाकात आमी असल्या पुसून जेवा म्हणचें कालें आसा जाल्यार तें वायट करचें नाका कुंडलें जाल्यार कुंडलें पुसा तोपलें जाल्यार तोपलें पुसा आयदान जाल्यार आयदान पुसा म्हणटना काल भाऊ बेन्ना म्हणालो वय कुंडलें पुसल्यांक हांव चड खंय म्हणालो तर तूं सदां कुंडलें पुसू आमची सगळ्यांची तूं साखरी कर तूं निमाणें मोर म्हळ्यार बेजार पावना तो कालच राती तुम्ही ऐकाला गे कुंडले पुसल्यार आवक वय गे तरी आसून कुंडली पुसा पुसून पुसून तुमचे आवक सोडो आनी वाडो कित्याक हेरांची साखरी करून तुमकां एक भाग मेळ्ळो बरें आदारूंक तुमी कशी व्हरतले खंडीत तुमकां अवकाश आसा पूण हांगा 17 कसली 17 सियोनान तुतुरी वाजया तुतुरी वाजया म्हज्या पवित्र पर्वतार बंगो वाजया पर्वतार तर बोंगो कोंब कोंब म्हणटात पोलासो बोंगो न्ही गुलाबाचो बोंगो न्ही कितें म्हणटात ते आसा न्ही तुतुरी कोंब कोंब वाजया देशांतली सगळीं निवासियां कांपोव अशें उलयचें की चकड्यांक भिरांत उपजाचे आयलें हांव आयलें गडगड आयलो जगल्यान आयलें काल हें भूंय कंपनी आयली आनी काल हें जावचें जालें काल कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला सरस प्रस्तू दीस बेगीन येवचो आसा हें जावचें आसा म्हणून येवन दिसो मी म्हळें हांवें ना जाल्यार मनशाक भिरांत ना देवाची भिरांत सगळ्यांक ती भिरांत उपजो तूं तरी वाजो न्हू कोंब वसया सगळीं निवास्या कांपोव तुम्ही कामता ते केदार कांपल्या ते तुमी बियाण कामतात इवान कामतात वय मू पूण बियाण कोणी कांपल्ली आसा ते कांपल्ली आसा ते आमी कामची बियोवची गरज आसा सरस्परान जेरेमाया कितें म्हळें आवस्वरी 1:17 तांचे मुखार कांपा नाका कोणाय मुखार कांपा नाका पूण तूं तुजें कमर बांद तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग सगळ्यांक तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका तांचे मुखार कांपा नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो देवाची उतार सांगता सोम्याच्या एकवटांत आसल्यानी बियोवची गरज ना कांपची गरज ना पण हांगा पयल्या वचपांत सगळीं निवासियां कांपो म्हणालें देवाची उतार देशांतली सगळीं निवासियां कांपो कित्याक सर्वेस्पराचो दीस येता वयतो लागीं पावला आयल्यात आनी मुखार येवचे कश्ट चड भाव भयणीनो देखून कोणी अंतरल्यान जाल्यार ती बागी आनी आमी वेगळी वेता जाल्यार आमी बागी वय भाव भयणीनो आनी मुखार येवचे कश्ट आनी मुखार येवची येदोळ आयिल्ली न्ही आनी मुखार येवची पिडा मारेकार आनी मुखार जावची गडितां विपरीत द्वेष सडला अहंकार सडला गर्व सडला राग सडला सगळ्या संसार मनशा पण म्हणलें मायाक जाला देव बिरान म्हणली ना आज मनशान केल्ले संस्थे सांबाळूंक पळयतात धर्म सांबाळूंक पळयतात जाती सांबाळूंक पळयतात न्ही बरेपण आदारूंक एकलोय ना म्हणटा न्ही एकलोय ना खंय देवाचे उतार सांगता रोमाघरां बरोवन सांपावल त्या दाळा सांगलां ताणें वो पावला आतां सांगता सांपावलां त्या दाळा सांगलां 2000 वर्सां पयलें आवस्वर 3 वळदा
रोमागारां बरयल्या पत्रां वचप 3 वळदा नीतिवन म्हणलोच ना ना नितीवन म्हणलोच ना एकलोपणी ना एकलोपणी ना जाणतो जावं जाणटो म्हणलो ना देवाक सोदतलो देवाक जावं सोदतलो एकलोय ना एकलोय ना सर मनीस देवातान पयस सरल्यात आनी चुकून पडल्यात ना प्रंग मागण्या खायल्या वेळार आमकां जावं पुरो आमी मुगतो आमी जेजूचे भायर गेल्ल्या वेळार परतून आमी जाता संवसाराची भितर आयल्या वेळार मात्र आमी जेजूची भायर गेल्ल्या वेळार पुरो परतून जाता आमी संवसाराची राटावळीत तो ती चुकोवंत आमकां ते सोडणे आमकां ती आशा आमकां वैगिनिक बळ्या भितर आसतना आमची आशा दुसरी भायर गेल्ल्या तक्षण आमची आशा दुसरी भितर आसतना आमच्यो न्हू कितें म्हणटात आमचें काळीज लासता उज्यान मोगाच्या भितर आसतना लासता आमचें काळीज रागान हाग्यान मोसरान मस्त फरक आसा इत्त स्थिती गाती आमी कित्याक दवरिना इत्त स्थिती गाती इस्त मनोगती इस्त परिस्थिती कित्याक आमी मेंटेन करिना दावीद रायबर एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची आतां जेजू सवें केन्नाय जेजू सवें खंय आसल्यारय जेजू सवें हें गरजेचें काल हांगा पुनरू रायल्या वेळार मात्र हांव जेजू सवें न्ही हें सारकें तुमकां सांगा काल हांगा फादर जेरीक आयकतना ह्या भावांक आयकतना मात्र आमी जेजूची न्ही केन्नाय खंयसरी खंयच्या काळारी खंयच्या वेळारी खंयच्या संदर्भारी हांव कोणाचो हांव कोणाची हें जायचें त्या दाळ आमकां असले भिरांत ना दुसरी वळ कितें म्हणटा काळो कसो आनी अंधकाराचो दीस तो कुपांचो आनी दाट काळो कसो आमच्या दोळ्या आमकां काळो कसल्यार भितर कितें आसा आमच्या उजवाड आसा उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवोन दा जेजू भायर कितलोय आसूं दी आमी वचता न्ही इजायाच्या बुकांत वचप 60 वळी एकतावन आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 तावन पृथ्वीर काळोख आसूं दी आयजाया 60 वर्स 1 तावन उठ परजळीत जा पूण तूं परजळीत जा तुजो उजवाड आयला तुजो उजवाड घेवन तूं आसाय तुज्या भितर तुज्या मनांत काळजांत कोणीत आत्म्यान जेजूक संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार जेजूक तूं घेवन आसाय उठ परजळीत जा सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा सरस्वती महिमा तुजेर परजळटा न्ही संवसाराच्या मनशा संवसाराक लाभलेल्या मनशाचेर पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला पृथ्वीर अंधकार काळोख आनी राष्ट्रांचेर काळोख राष्ट्रांचेर काळोख ह्या संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक पयशांक आशिल्ल्यांक ग्रेस्कायेच्या आशिल्ल्यांक पदवी अधिकार सोदतेल्यांक काळोख हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंतून नांव पदवी अधिकार जोडूंक सोदतेल्यांक काळोख भाव भयणीन ना समाधान पृथ्वी आनी हांवें आमचेर प्रकाश पांकला खंयचे मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार मेळोंक आयला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळोंक आयला पृथ्वीर काळोख सगळ्या संवसारांत काळोख पूण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड लाभला तर हांवें तुवें भिवची गरज आसा गी काळोख असो अंधकार असो दिसतो दाट काळोख असो पर्वताचेर फांते विस्तारता तशें एक व्हड आनी बलिश्ट सैन येता आनी ह्या जिन्साचें सैन आदी केदींच आसलेलें ना सैन म्हणटाना कितें अर्थ कळ्ळें तुमकां सैन शांती की समाधान गी सैन आयलें म्हणटाना शांती की समाधान गी झूज झूज भाव म्हयनो झगडें लढाय सैन सैन म्हणटाना वय मू देखून तूं कोणी पुलीस आयलो म्हणटाना भियेतात न्ही गी म्हजो एकलो काजीन बाब म्हणालो
सगळा पोलीस आयल्यात रे हुई गी म्हणालो आनीकलो भाऊ खाल्याक हो म्हणटा च्या पिवंक पळ्या कधी हसल्यात तुम्ही पोलीस आयलो म्हणटा ना भिरांत आनी सगळ्यांना थंय आयल्यात खाल्याक पूण हांगा सैन आयले म्हणटा ना झुज लढाई झगडे आनी खंयसर झगडे आसा खंयसर लढाई आसा समाधान आसा शांती आसा संतोष आसा उल्हास आसा बटला कितें आसा भिरांत कावजेनी आकांत वय मू रुदान रडणे वेळाप तुवें हांवें भिवची गरज ना आमचें झूज कसलें आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया तुज्या आनी म्हणजे आमचें झूज कितें एफएस घरां पयल्या पत्रांत बसवर 6:12 तुझे मुझे आमचे झूज रक्ता मासाच्या मनशां विरोध न्ही तुझे मुझे आमचे झूज संवसारच्या गर्व्या अंकार्या मनशां विरोध न्ही तुझे आनी मुझे आमचे झूज वायटा विरोध ऐका आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही मनशा विरोध तुझे मुझे आमचे झूज नाही अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या राज्यत्व आणि प्रभुत्वा विरोध ऐकाले की तुम्ही वडोल्यान सांगले अंतराळा राष्ट्रच्या वडोल्या सांगले अंतराळा वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या आणि हांगासर कितें म्हणटा देवाचे वताळ अंतराळार असल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध आमचे तुझे म्हणजे आमचे आत्मीक झूज देखून ते आम्ही कंतार केला आत्मीक झूज ताय जाया झुजा खावाच नेसून आयते रावा आत्मीक झूज ताय जाया झुजा खावाच नेसून आयते रावा आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया देखून आमचे झूज न्ही संवसारांतल्या मनशां बरी हाजे कडेन ताजे कडेन आमचे झगडे न्ही तुवें आनी हांवें झुजाचे जाल्यार त्या कोट्या सक्ते विरोध काळोखा विरोध अंधकारा विरोध अशुद्ध आत्म्या विरोध ताच्या कुतांत्र्या विरोध वडण्या विरोध ताळण्या विरोध आनी तें झूज जोडी जाल्यार खोटे जावन खोट्यांक आमी नाश करूंक जायना आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां कळटलें देखूनच आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत वचोन 11:14-20-6 पर्यंत थंय दिलां आतां फरक वयर कितें बरयलां जेजू आणि बेहेलजेबूल जेजू कोण बेलजेबूल कोण इतलेंच तुमकां विचार जेजू कोण बेलजेबूल कोण जेजू उजवाड आनी बेलजेबूल काळोख जेजू जावन आसा देव आनी बेलजेबूल जावन आसा देवसार जेजू जावन आसा दैवीक मोग बेलजेबूल जावन आसा संवसाराचो राग द्वेश समजून न्ही तुमकां तुमी कोणाचे म्हणून समजूच्या खातीर देखून तूं वयर बरयलां जेजू आनी बेलजेबूल एक फावटी जेजू एक मोनो देवसार सोडयतलो देवसार भायर वेतस मोनो आसलो तो उलयलो देवसार भायर वेतस हाका मोनो केल्लो कोणें तुमकां मोनो केला कोणें सारकें सांगा तुमकां हांगा सकाळीं अवकाश दितना उबे रावन तुमकां देवाक वरसूंक नाका तुमकां मोनो केला कोणें हाज्या पयलें तुमी जेजूची स्तुती करतल्यात कितले जाण आसात म्हाका हांगा म्हज्या दोळ्या मुखार उबे रावन जेजूची स्तुती करतल्यात न्ही हेरां खातीर आज खंय गेलां तुमी कित्याक मोण्या जाल्यात तुमचो देवसार सोडयता जेजू आनी आज जर तर तुमी हे देवाचे वतर आयकोनी तुमचे काल म्हणटात मोणो जाल्लें तुमचें तोंड सुटाना जाल्यार देवसारा काण घेवन तुमी बसल्यात तुमकां दुखोवंक पुरो हांगा हांव शिका तुका आनी म्हाका आमकां मोणो करता कोण देवाची स्तुती करून सोडिना कोण देवाकार गानीक सोडिना कोण जाल्यार बऱ्यापणाक काल न्हिदुले आज उठला जाल्यार तुका आज आयचो दीस फावो केला कोण तुका एक 2 उतरां सांगूंक जायना
काय ना आमच्या सांगत एकलो आल्लो ताका उलोवंक घेनातलो उठलो आनी बसलो जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हणून तितल्यांत तितले म्हणी म्हणूंक सांग तुमचें तोंड उक्तें कराणे आसाल्लें हांगा तुमी मुखार बशिल्लीं आसा सुमार जाणां पयलीं कशीं उबें रावन इल्लें तरी जेजूक वाकाणतले आसा देखून तुमचो मनो देंवसार सोडयता जेजूसून बेगीन बेगीन नाका कितें वाचलें देंवसार भायर वेतस मोनो आसलो तो उलयलो हा हा तुमचे देंवसार भायर गेल्यार उपरांत कळटा येवच्या फाल्यांत कळटा कितले देंवसार आज भायर गेल्यात की या उरल्यात म्हणून फाल्यां हांव परत्यान उडास करता तुमकां भोवशा फाल्यां थोडी येनात आमचो देंवसार उदावंडयता म्हणून फाल्यां थोडी येवंक बी येतात कित्याक म्हळ्यार आमचो मोनो देंवसार वो फाल्यां सोडोवचो आसा म्हणून हांव सोडयना तो सोडयता देंवसा भायर सरता सांगा देवाचे उतार सांगता मोनो आसलो तो उलयलो उलयलो उलय सौम्या तूं आयकात आसा कर तूं भोशे हें कंतार आयकोन तूं काली आयकोंक मात बसल्या तूं उलोवंक नाका पूण हांगा देवाचे उतार सांगता देंवसार वेतस मोनो उलोवंक लागलो तो लोक विस्मीत जालो आनी लोक विस्मीत जालो देखून ह्या फुडा फाल्यां तावन मोने आसल्या तुमी उबे रावन उलयतना हांगा आसलीं हेरां विस्मीत पावतलीं आज कशें पळय आज उबे रावन कितल्या जाणांनी हांगा देवा करसलें आमी उरलीं पुरो विस्मीत पावल्या तशें फाल्यां तावन आनी की कोण मानची तोंड आपल्या मोनी आसात ती उक्ती जाताना सगळीं विस्मीत जातलीं असर्यानेंगे अजापनेंगे उलोवंक भियेतले उबे रावंक खमतले आज घट्ट निट्ट फिट्ट जावन उबो रावला मात्र न्ही बरें सुडाल तरान उलोवंक लागला म्हणून लोक विस्मीत पावतलो आनी पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले देंवसराच्या मुखी बेहेलजेबुलाच्या शातेन तो देंवसार सोडयता थोडे आसूंक बरो हे उबे रावन उलयतात बोशांचे ते हंग कॉलिंग गर्व आसा अंकार आसा उरले पळय मागता ना हेरां कांय चिंतू पुरो एक दाळे उबे रावन मागतात व्हडल्यान मागतात सगळ्या म्हाका उबे रावन मागतात हांचे बरीत काही म्हणू की चिंतू की पुरो पूण तांकां कांय जाप हांगा आसा जेजू दिता ती जाप कित्याक लोक चिंतलो बेहेलजेबुलाच्या म्हळ्यार देंवसाराच्या वडिलां काले देंवसराच्या मुखी बेहेलजेबुलाच्या शातेन तो देंवसार सोडयता होय थोडे चिंतू पुरो हांगा देवाचे उतारी ताच्या सक्तेन दितात म्हणून ताच्या सक्तेन दिल्यार ताका वयर दवरतालो न्ही म्हज्या सोम्याक पवित्र आत्म्याची सकत आमी जोडल्या देखून आमी सरस्परा बापाक पुता पवित्र आत्म्याक तरी एक देवाक आमी सुबारता न्ही त्या नाडग्या देंवसाराक तो दोस्ता तो आमकां वायट जावंक हाडूंक पळयता पूण आमी कोणाच्या हातांत आसा आमी कोणाची आमी सरस्वतीची स्तुती करता ताची सेवा करता देखून तो जावं पुरो बळवंत पूण सरस्वत देव अति बळवंत देखून देंवसाराकी सकत आसा पूण देवाच्या सक्ते मुखार देंवसाराची सकत काळोखाकी सकत आसा पूण उजवाड्याच्या सक्ते मुखार काळोखाची सकत रागाकी सकत आसा पूण मोगाच्या सक्ते मुखार रागाची सकत हें तुमी समजून घेवचें हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर तांणी सर्गितावनी एक कुणा करून दाखयचे म्हणटाले वय न्ही आनी हाका मोन्या देंवसाराका दवडयलो पळय हाजेवनी वर्ते कांय अजाप करता गे पळय म्हणून म्हणटले पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो अंतरजुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज विभाट जायनासतना रवाना न्ही अंतरजूज म्हळ्यार तुमी आयकलां न्ही सिवील वॉर म्हणटा आमी सिवील वॉर म्हळ्यार सरकारा मदें लोकां मदें झगडें जायत जाल्यार सगळो देशूच नास जाता ह्या कुटुंबा मदें म्हण चिंत्या दोन वांटे फांटे जाले आवयची पाडत आनी बापायची पाडत दुवो सगळ्या बापायच्या पडटेन पूत सगळ्या आवयच्या पडटेन आनी थंय सदां सकाळ तो सांज म्हणसर झगडे हांगा तसलें झूज जाल्यार लढाय जाल्यार झगडें जाल्यार कितें जाता अंतरजुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज विभाट जायनासता रवाना विभाट जाता देखून थोडे देवसाराच्या पक्षांतल्यान थोडे देवाच्या पक्षांतल्यान म्हणटा थंय झूज आसतात खंडीत आसता घर्शणे म्हणटा आनी वांटे फांटे जाता पासाळटा रोसाळपणूच पडोवन पासाळल्या बरी पूण
तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्ले घरांनी देसवाट जायनासता उराना. आनी गे तर जेजू देवाचो पूत जावन देवसराचो ताका संबंध आसलो जाल्यार देवसराच्या सक्तीन तो करतलो जाल्यार देवाच्या राजांनी देवसराचे राज सांगत वचून साद सागी खंडीत साधना उजवाड आनी काळोख सांगत वचून साद सागी ना तुका जेजू सारकें सांगता ते उराना. तेच परी सैतानाचे पक्षाचे एकामेका उपराटतीत जाल्यार ताचे राज उरचे कशे. सैतानाक पाडाव करूंक भाव भयणीनो सैताना वरवीं जायना. सैतानाच्या पक्षीचे तांचे राज बांदतात. देवाच्या पक्षीचे देवाचे राज बांदतात. देवा सवें देवदूत श्रेष्ठ बडवे आनी देवसारा सवें ताचे दूत. आमी वाचता न्ही उगड्यापणाच्या बुकांत वचो 12 आनी ओल्ड बोश 8 ताका आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिले म्हणून पूण शेकी हे सलवाले आनी सर्गावेलो जागो तांणी होगडायलो. सर्गावेलो जागो तांणी होगडायलो त्या त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा त्या आनी सगळ्या संवसाराक आडवाटेक वडता त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो ताका आनी ताच्या दुतांक वळ्या बरेला देवाचे उतार सांगता ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. ताचे दूत ताच्या पक्षीन झुजतात. देवदूत देवाच्या राजा खातीर देवाच्या पक्षीन झुजतात. हांवें सांगलां तुमकां एब्राहिम पयल्या पत्रा 1:14 देवदूत कितें करतात देवा नमी आसलेले दूत जांकां कितें सोडवून सुटका मेळोंक आसा तांच्या खातीर धाडलेले जावन आसतात. ऐका हिब्रू चॅप्टर 1:14 तर सगळे दूत देवाचे सेवाक न्हय देवाचे सेवाक कितें करनासात. ऐका बाच्या विजोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले ते न्हय आमच्या पक्षान झुजतात आनी आमच्या पक्ष म्हणजे बाच्या विजोडटेल्याच्या पक्षान सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्हय. आमची सेवा करूंक देखून देवदूत आमच्या पक्षान आसात. आमी जर तर देवाच्या पक्षांत आसा देवाचें राज स्थापन करूंक देवदूत तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिवन आसात. देखून राखोन बडव्यांचो सांगात देवदूतांचो सांगात. देखून हांवें ती कंतारां काडल्यात आंजा सोवे म्हणून आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे. सगळे आंजा सोवे म्हणल्यार सिडीत आसा 10 कंतारां आंजांक सांगाता घेवन. ह्या म्हजी शिकोवन आसा आंजांचो सांगात म्हणली शिकोवणी आसा. आत्मीक झुजांत आमकां भाव भयणीनो तूं आनी हांव आमी एकलो न्ही भियेनाकात. भावार्थ्यांचो मेळ आसा. तांचो भावार्थ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ तांकां कितल्या तांचो भावार्थ जेजूस आसा तितल्याचो भावार्थ आमकां आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांगात दिता. देवदूतांचो आमकां सांगात आसा मात न्ही आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो पवित्र आत्म्याचो आदार. आमी वाचता रोमाकारां पयल्या पत्रां 8:20 आनी 6 रोमन्स चॅप्टर 8:26. तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आमकां आत्म्याचो आदार आसा. देखून आमी चिंतचे नाका आमी एकले म्हणून. कशें वडोल जेजून म्हळें बेलजिबुलाचे ताच्या पाटेंतले ते एकामेका जुस्तीत जाल्यार ते उरता गी. तशेंच आमी भावार्थी सांगाता मेळटा आसतना थंय आत्मीक झुजांत भाव भयणून आमी जैत जोडटा. कित्याक तूं एकलो न्ही आमचो भावार्थ्यांचो मेळ आसा. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ गट जाल्लो तीर जाल्लो आसा. आनी त्या भावार्थांत मेळिल्लीं हेरांय आसात. देखून आमकां दाळे तांकां हांव इमाज्यो करना नव्याना करना जाल्यार हांव सांगता सांतां सवें भक्तां सवें म्हळ्यार जेजूक वळखल्या सगळ्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सवें आमचो एकवट आमी जोडून आसा. आत्मीक एकवट. क्रिस्ताच्या एकवटांत कोण सगळीं खंयसर आसा त्या संवसारांत त्या सर्वांच्या एकवटांत आमी आसा. कित्याक तांकां आनी आमकां एकवट आमचो आत्मो एक गी दुसरो सांगा. जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक एकवट आयिल्लो आत्मो एकच गी दुसरो. तर कोण जेजूच्या एकवटांत आसात तांकां सर्वांक एकवट आयिल्लो तो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता. देखून आमी भद्र आसा. आतां हे फाटी हेच्या शुभ वर्तमानाक हांव बेअल्जेबुलाचे शेतेन देवसार दवंडयता जाल्यार तुमचे शिस कोणाचे पदवेन दवंडयतात. सवाल करता जेजू. तुमचे शिस दवंडयतात न्ही गी
देवसरा दवंड येता ते वायटा कोण तरी तुमी ताजो तो आधार घेवन सांगात घेवन आतां जी कितें म्हणटा पदवी घेवन करतात गी म्हणजे तांकां सवाल करता ते कितें म्हणाले अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हण काडलेले बरी जालें पूण देवाच्या पदवेन हांव देवसार दावंडयता जाल्यार आता एक हांव दावंडयता देवाच्या पदवेन दुबावावेन सरस्वतीच्या पदवेन हांव देवसार दावंडयता वय जाल्यार दुबावावीन देवाचे राज तुमचे तान येवन जाला देखून हांवें सांगलें काळोखावरी काळोख दुस्पटावंक जायना बाबा उजवाडा मात काळोखाक दावंडव येत हांवें वस्तेरित्र वळखदाळय सांगचें आसा उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय काळोख मेळोंक ना खंय उजवाड काळोख सोदून गेलो खंय काळोख मेळोंक ना खंय कित्याक चिंतून पळया उजवाड काळोखाक सोदून गेलो काळोख मेळोंक ना कित्याक उजवाड आसलेल्या कडेन काळोख रावताय उजवाड मुखार मुखार येतना काळोख हांगा जेजू तेंच म्हणटा कितें म्हणालो जेजू हांव पूण देवाच्या पदवेन हांव देवसार दावंडयता देवान जाल्यार दिल्ल्या पदवेन हांव देवसार दावंडयता जाल्यार दुबावावेन दुभावावीन देवाचे राज तुमचे थंय येवन जाला देखीन पळया न्ही आमी सोम्याक कान घेवन आसाम जाल्यार देवसार आमच्या तान फळटा आमी सांगला न्ही जाकोबाच्या पत्रां वचवा 4 आनी वर्ड 7 आनी 8 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 and 8 देखून देवाक तुमी कालसया देवसराक आड रवा आं आनी तो तुमचे तान पळतलो पळतलो देवाक आमी लागीं सरल्या वेळार उजवाड आमी जाल्ल्या वेळार देवसाराक आमी आड रावल्या वेळार तो तुमचे तावन पळतलो फळतलो देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो पळया न्ही देखून हांवें म्हणलें पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर कितें म्हणाल जेजू खरेंच देवाचें राज तुमचें तें स्थापन जालां येवन जाला एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपले घरदार राखीत जाल्यार ताचे सगळे आस्त बदीक भद्रतेन आसता देखून हें कितें हातेर रक्षा कवच म्हणून हांवें देवाचें रक्षा कवच म्हणून हांवें ते एक शिकोवन दिल्लें आसा एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळू 13 तो नायका देखून तुमी देवाचे कवच देवाचें कवच नेसा तवळ वायटाचो दीस तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानाक मुखार रावंक तुमी सकतल्यात वायटाचे दीस आसात येतले पूण देवाचें कवच तूं आनी आमी नेसल्या जाल्यार तो वायटाचो दीस आयिल्ल्या वेळार दुस्मानाक मुखार रावंक तुमी कोणी सकतल्यात तो दुस्मान कसलोय तो दुस्मान जावन दी त्या दुस्मानाक तुमी मुखार रावंक शकतल्यात तितलेंच न्हय आखेर पर्यंत फाटी परतनाशें झुजूंक तुमकां धैर्य तुमच्या मेळटलें भावार्थान तुमी तीर रावतल्यात आखेर पर्यंत कोणाची बेस्तावणी तुका कांय करची ना आखेर पर्यंत झुजोंक की तुमकां धैर्य मेळटलें धैर्य मेळटलें कसले कावाचे ते मुखली ओळ फाटी सरानासतना तुमी दृढ रावची गज देखून पाटी सरान आसतना तुमी दृढ रावची गज सत जावन तुमचो कमर बांद सत देखून हांगासर तुमकां सत आमी दाखोवन दिता सत जावन दी तुमचे खामर बांद आनी नीत जावन तुमच्या नीत जावन दी तुमच्या हार्द्या कावाचे नीती खातीर हांव जियेता नीत पाळून हांव जियेता न्ही संवसाराची नीत सर्गींची नीत सरस्वराची नीत हांव पाळून जियेता समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक आनी कित्याक म्हणजे गर्वान हंकारान तुमचें समाधान पाड करूंक न्ही सगळ्यांचे समाधान सगळ्या कुटुंबान समाधान वाड्यान समाधान फिरगेचें समाधान देशाचें समाधान आमच्या राज्यांत राष्ट्रांत देशांत सगळ्या संवसारांत समाधान सगळ्यांकी जायचें समाधान समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक ही सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता देवाच्या उतार समाधान विबाडीन देवाच्या उतार समाधान स्थापन करता हाडटा सगळ्यांनी मानून घेतल्यार तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं ती उरबा हांव देवाचे उतार दिवन उडोवले एका भयणीन मागले न्ही गी
ह्या भयणीन मागलें लोरान हांव गेली म्हज्या पप्पा सरशी पप्पाचो आत्मो बचाव करूं हांव गेली म्हज्या कुटुंबादारा साक्षी सदाच्या सगळ्यांक सांगाता देवाचे उतार वांटून घेवंक कित्याक तांकांय म्हाका मेळिल्लें समाधान तांकांय मेळ्ळा जे म्हज्या कुटुंबाक आयिल्लें समाधान त्या कुटुंबांत येस जे म्हणलें ती उर्बा जावं दी तुमच्या पांयाचे मोचे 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 म्हळ्यार कळ्ळें न्ही तुमकां शूज वाणू आमी वानूंक घालून भितर येता आमी वानूंक घालून भायर वता तुमी बशे भितर येतना वानूंक घालतात भायर वताना पण आज कितें जालां आज फॅशन जाला भितर येताना भितर वानू घालूंक जाय भायर येताना वानू घालूंक नाकात ती उर्बा जावं दी समाधानाची शुभ वार्ता प्रगट करची उर्बा जावं दी तुमच्या पांयाचे मोचे सदांच भावार्थाची ढाल घेया भावार्थाची डाल देखून हांगा हांव आमी बोमान सांगता भावार्थाक साक्ष जाया भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर न्ही धर्माचेर क्रिस्तांव धर्माचेर भावार्थ न्ही म्हाका भावार्थ म्हज्या जेजूचेर भावार्थाची डाल घेया तोवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उज्याबाले पालवंक तुमी सकतले कोणी नश्ट येवन दीत अधर्मी येवन दीत कितले जावन तुका नाडूंक येवन दीत कितले जण तुका परत संवसाराक ओडूंक येवन जर तर तूं हें झुजा कवाचें नसलाय तर रक्षा कवाचें नसलाय तर नश्ट्या दुस्मानाचे उज्याबाले दुस्मानाचे उजाबाले पालवंक तुमी सकतल्यात होय हें सगळें तुजें थंय आसा जाल्यार तुजे सवय आसा जाल्यार ते खंयचे बाले तुमी पालवंक शकतल्यात बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरस्रान म्हण घेया बाचावी कुडीची बाचावी न्ही आत्म्याची बाचावी तुज्या आत्म्याची बाचावी जावन दी तुजें शिरस्रान आमी कित्याक टू व्हिलर बायकार येताना स्कुटर येता कित्याक हेल्मेट दवरता कोणाच्या बाचावे खातीर पुलिसाच्या की तुज्या आतां स्कुटराचेर या बायकाचेर येताना हेल्मेट कित्याक दवरता कोणाच्या बाचावे खातीर हेरांच्या की आमच्या हांगा ते म्हणटा तुज्या बाचावेचे कितें तेजी बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरस्रान म्हण घेया आत्म्याचे बाचावी जावन दी तुजें शिरस्त्रान तुजो आत्मो बचाव करूंक पळय न्ही हेरांचो आत्मो सबार पिड्यान सांगलें आमी सबार पिड्या हेरांचे आत्मे बचाव करूंक पळयता ना पयलीं आमी आमचो आत्मो बचाव करीस आमच्या आत्म्याक आमी बचाव केला गी म्हणून जाकेवाक जेजून म्हणन गी लोकांच्या वांजेलांत वचून 19 आनी 8 गी आयच्या दिसा 9 बोशा आईच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या म्हणालो जेजू ती वळवास जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा या घराक बाच्यावी आयल्या ह्या घराक म्हळ्यार या म्हज्या घराक खंयचें घर तें तुमी चिंतू बरो जाकेवाचें घर म्हणून बदलावान जाकेवाच्या घरा जाल्ली की जाकेवा थंय जाल्ली जाकेवाच्या बायले थंय भुरग्यां थंय जाल्ली की जाकेवा थंय जाल्ली म्हणजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुबळ्यान दिता कोणाक हांवें वायट केलां तर लुकसाण केलां अन्याय केला 4 वांट्यानी हांव पाटी दिता म्हणटा आयच्या दिसा या घराक या म्हज्या घराक आज हांव कोणा थंय बिडार करूंक आयला जेजू कोणा थंय बिडार करूंक आयला जाकेवाच्या घरा ती विजीट पूण बिडार हांवें सांगलें स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो म्हज्या घरा म्हळ्यार न्ही मारता आनी मरयेच्या घरा गेल्या बडे खावंक जेवंक न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या या घरा कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्यासो ह्या घरांत जावं दी तुजो आत्म्याचें शिरस्त्राण आनी निमाणे एक तालवार आतां बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरस्रान म्हण घेया पवित्रात्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार जावन तुमची तालवार संवसारांतलो लोक तांचे काले म्हणटा धर्मरक्षण म्हणून तालवार घेवंक सोदता आतांत कसली तालवार हांगा तुवें आनी हांवें आमचें धर्मरक्षण करचें जाल्यार कसली तालवार वापारीचे देवाचे तुजें म्हजें आमचें धर्मरक्षण हातारांत ना आयुधांत ना तुजें म्हजें आमचें कितें म्हणटात आत्मरक्षण आसा ह्या तालवारेंत म्हणजे देवाच्या 2 दारींची तालवार देखून आज बाबा ही तालवार काडून घेवन आमी झुजता
हेब्रायमधल्या पत्रामस्वर 4:12 ही तलवार कान घेऊन आम्ही जुसता खंयची ती तलवार 2 दारींची तलवार आणि कितें ती देवाचे उतर जिवे जिवे आणि क्रियात्मक ते क्रियात्मक खरे ते खरें फाजिल्ले 2 दरीचे तालवारी प्रास चड कातरूंक शकतात ही असले तलवार त्या तलवारी प्रसड कातरताई देखून इंग्लिशांत एक हें आसा पेन इज मायटियर देन द सोड म्हणून पेन इज मायटियर देन द सोड म्हळ्यार एक बरयल्लें एक उतार आहा पळय तें तलवारी प्रसड म्हणटात न्ही आतां इलेक्शन नॉट द बुलेट्स बट द बॅलेट्स वील स्पीक म्हणून वील आन्सर नॉट विथ द बुलेट्स वील आन्सर विथ द बॅलेट म्हळ्यार मतदान तें परत तुमकां बरें समजो संवसाराचें हें कितें समजना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातान दिल्या आत्म्याच्या बाच्याव्याची तलवार आनी ती जावन आसा वास निमाणे एफेसकारां पयल्या पत्रां वस्वर 6 आणि 17 बाचेवेचे देणे तुमचे शिरस्त्रान म्हण घेया पवित्रत्म दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावन तुमची तलवार देवाचे उतार जावन दी तुमची तलवार ओके आता फाटी शुभ वर्तमान एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपले गर्दर राखीत जाल्यार ताचे सगळे आस्त बदीक भद्रतेन आसता देखून तुजी आस म्हजी आस आमचो भावार्थ आमी राखात जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां दिलां ते हातेर देवाचे उतार पूण ताचे की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका दैत दिवची सर हातेरां तो ओडून व्हरतलो देखून हाजेवनी वर्ते हातेर ना देवाच्या उतरावानी वर्ते हातेर खंयचे ना तेंच बलिश्ट हातेर तुवें हातान घेतला जाल्यार तुजो दुस्मान तुज्या हातांत आसल्या हातेरावानी बलिश्ट हातेर ताजे कडेन ना भियेनाकात देवाचे उतार कितें जावन आसा सत जावन आसा सता विरोध खंयचेय हातेर जिकोंक तयार आसा हें आसा की खंयचे हातेर आसा की सता विरोध जिखचें सत्यमेव जयते म्हणून आमच्या पुर्वजांत मालगट येता देवान आयला सत्यमेव खंयची तलवार काण गेल्यार खंयचो बॉम्ब काण गेल्यार खंयचे आयुध हातेर काण गेल्यार जिखता कितें देखून आनी देवाचे उतार कितें जावन आसा सत ह्या तलवारीक मिक्वाल्ली तलवार दुसरी ना देखून तेंच जावन आसा बळवंत हातेर तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोध सुसई पळय न्ही आतां तूं केदाळ सोलवताय जेन्ना तूं सोम्याच्या एकवटांत नाय तूं पडताय सोलवताय खाली जाताय कोण म्हजे विरोध कोण म्हजे सांगाता कोण ना म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोध तो सुसई म्हजे विरोध ससय जो कोण म्हजे सांगाता आपूण जायना तो निजायकी शिमटयता देखून हांवें तुवें आमी कोणा सांगाता आपूण जयला जर तर हांवें तुवें आमी जेजू सवें पुंजोवंक ना जाल्यार मुखार आसा एकलो तुजो म्हजो आमचो दुस्मान तुका नागावंक तुका कितें करूंक आपारसूंक पळया मुखली वळ एक मनशाक लागलो देवसार ताजे वयर पळयलां कितें देवसार पाटी येता तो येता जर तर तुवें आनी हांवें जेजू थंय पुंजोवंक ना तर जर तूं आनी हांव जेजू सवें बळवंत ना तर तो येता पाटी येता एकल्या काण घेवन न्ही 7 जाणांक काण घेवन येता भाव भयणी हें तुमच्या मतीन कसं या जर हांवें जेजू सवें पुंजोवंक ना जर हांव आनी तूं आमी जेजू सवें बळवंत ना देवसार पाटी येता एकलो येना मुखार ऐका एक मनशाक लागलो देवसार ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यांत भोंवता पूण थंय आसरो ताका मेळना एक सवय तुजी वायट सवय तुवें हें सोडलें जेजू कापणाच्या खातीर तुवें वायट सवय सोड पिवण्याची जावं दी या बीड सिगरेट जावं दी आनी खली वायटाची जावं दी ह्या व्याभिचाराची आनी खंयची वायट सवय सोडलाय तुवें पूण ती सोडून तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय तर भद्र आसाय तर देवसार कांय करूं शकना पूण तूं आतां इल्लो कालुबुलू जावन हांगा थंय हांगाय न्ही थंय न्ही हें म्हणून कालुबुलू जाल्यार कितें जाता एकलो न्ही कितले जाण येतात पळय आतां पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सर आयिल्ल्या म्हज्या घराच फाटी वेता म्हणटा सांडलेल्या तो पाटीन धरूंक येता खंय तावन तो भायर गेल्लो तुजे तावन तो भायर गेला जाल्यार हांगा अवस्थे रेत्रा वेळार सगळे जे आसले पुरो भायर वेतात आनी जर तर तूं भायर गेल्ल्या उपरांत वन्या बा ही रेत्रे वेळार एक 5 दिसां ओडूंक ना आतां इल्ली वडया म्हळ्यार धरल्यार एका बदलाक 7 मागीर हाडटा रेत्रे वेळार हांव पियोंक ना मागीर भायर गेल्या वेळार हांव पियेता एका बदला 7 बोतल्यो खाली करयता रेत्रे वेळार हांव कोणाचे कोबरे उलोवंक ना भायर गेल्ल्या तक्षणा उलयता एकल्याची न्ही 7 जाणांची न्ही 70 जाणांची तूं कोबरे उलयता मागीर
मागीर तुजी जी बशी तो आपल्या ताब्यांत घेता की तूं जाता विविध भारती, तूं जाता एअर इंडिया, न्ही सॉरी इंडिया काले एअर म्हळ्यार आकाशवाणी, तूं जाताय BBC ब्रिटीश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन, तूं जाताय CNN 18 या इंडिया टुडे या आज तक. वय भाव बहिणीनो, मागीर एकलो आसल्या कडेन 7 जाण येवन तुका कब्जा करतात. ऐका, अशे पाटी येतच ते घर जाण नितळ दवरलेले तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देंवसार आण येता. एकल्याक पुसलावंक जायना जाल्यार तुका म्हळ्यार एकल्या वरवीं तुका पुसलावंक जायना जाल्यार 7 जाण सांगाता मेळटा एकल्या पुसला येतात. एकल्याचें तूं आयकना. आतां दुसरो येता, तिसरो येता, सो 4-5 येता. ही न्ही वरा आज एक पटी एकलो न्ही. देखून तो अधर्म्या आतां पयस राव म्हणटा न्ही देवाचे उतार किर्तनी एक वळी एक, जो मनीस अधर्म्या सांगाता बसाना, नश्ट्या सांगाता बसाना, नश्ट्याच्या तंबात रिगाना. ऐका जो मनीस कोणतो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना, पथक्यांची वाट धरीना कोणतो मनीस पथक्यांची वाट धरीना, आणि अधर्म्या सांगता कोणतो मनीस बसाना. अधर्म्या सांगाता बसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. होय, देखून हांवें सांगलें कोणी एकामेकाच्यो खबऱ्यो उलयता जाल्यार तूं वचून तांचे मदें बसनाका, कित्याक तूं थंय जावन गेल्या उपरांत तुज्यो खबऱ्यो ती उलयतात. कोणी दोगांक खबऱ्यो उलयतात म्हणटाना तिसऱ्यान वचून तांचे सांगता बसोवचें न्ही, कित्याक म्हळ्यार तूं तांचे जावन मेकळी जाल्यार तक्षण तुजे तूं खबऱ्यो उलयतात. मागीर देखून आज भाव भयणीन हेंच जाता. ती वळ निमाणी वळ तितल्यार तो भायर भायर वेता वेता आणि आपणा प्रास आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देंवसार आण येता. ते सर भितर सर थंय आपले ठाणे करतात. अशे त्या मनशाची निमाणी गत पयल्याच्या प्रास फास्ट जाता. देखून हांवें मिसाचे सुरू सांगलें कित्याक डाक्टर 17 दितात, तुका कोलेस्ट्रॉल आसा हें कांय नाका, तुका शुगर आसा तें कांय नाका, आनी तुजी BP चडल्या तें तुका मीठ तुवें खावचेंच न्ही म्हूण कित्याक सांगतात. देखून TV पळोवन तूं तातूंत सांपडलाय, या थंय वचून तूं सांपडलाय, ताका मेळोवन तूं सांपडलाय, हें पळोवन तूं सांपडलाय, हें कितें खावन तूं सांपडलाय, हें पियोवन तूं सांपडलाय, तर परत्यान तूं ताका वचून वेंग मारतना एका जाग्यार 7 जाण येतात. आनी त्या मनशाची कितें परिस्थिती अशे त्या मनशाची निमाणी गत पयल्याच्या प्रास फास्ट जाता. नान गी तुमच्या दोळ्या म्हाका केजी नान गी पयले मागण्यांत आसले आतां ताजी आजी इश्टाकात आज कितें जाल्या तांची परिस्थिती खंयसर पावल्यात ते. तुमकां हें वचूंक जाय. तुमच्या मावाक तुमचे थंय येवन त्या मावान आनी पागूर मावांक 6 जाणांक सांगाता घेवन येवन तुमचें सगळें कुटाम बरबाद करूंक जाय, तुमचें जीवन बरबाद करूंक जाय, तुमची शांती समाधान बरबाद करूंक जाय. या तुमी आपणायल्लें बरेंपण, या देवासपण, भक्तीपण, या तुमकां तो आसलो तो जेजूचो खरो मोग होगडावंक जाय. देखून तो दावीद राय म्हणालो किर्तने 84 नश्ट्यांच्या तंबात रावच्या प्रास. कित्याक म्हणालो तो आवस्वर 84 वळ 10 नश्ट्यांच्या ती मात वळ सेकंड नश्ट्यांच्या तंबात रावच्या प्रास. नश्ट्याच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत उमरा कडेन उबो रावचें चड बरें. पळय न्ही हांगासर इल्ली ल्हानशी सेवा जाल्यार वण्णी जावं बरो सगळ्यांक सांगता म्हाका हो वेदीचेर येवंक अवकाश ना जाल्यार वण्णी. पण ह्या जाग्यार सगळ्यांक सांगता आसतना ह्या नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत वायट आदरतल्यांत हांव सुरक्षीत म्हणलें कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येजे भाव भयणीनो. आमी नश्ट्यांच्या तंबांत आसांक हांगा सर सांगा, अधर्म्याच्या सांगात आसांक हांगा, वायट आदरतल्यांच्या सांगात आसांक हांगा. देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, टेल मी हू आर युअर फ्रेंड्स अँड आय विल टेल यू हू यू आर. तुजे फ्रेंड्स कोण म्हणून तूं सांग पयलें आनी तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणून. देखून तुजी इश्टाघात कोणा कडेन संवसारच्या मनशां कडेन जाल्यार तूं कोण त्यात कसता.
तुझी ताकद कोणाकडे सोम्या सोमोग नातलेल्या कडे असं जाल्यार तुजी गत तित्त तुझी सळावळ कोणाकडे कसल्या मनशा कडेन देखून तुझी परिस्थिती तीच देखून वायटाक पाठ कर आणि तो फळतलो म्हणून तुम्ही ऐकाले देवसराक तुम्ही पाठ करा आणि तो फळतलो देवाक तुम्ही लागीं सरा देव तुमकां लागीं सरतलो देखून आनी चड आनी चड सोम्याच्या एकवटांत आसचे खातीर भाव भयणो कितें हवे तुमी जाणात नश्ट्यांत जावन अधर्म्यांत जावन ह्या सैतानाच्या पक्षांत आसलेल्यांत तुका वायट जाता तुका कळी जाता तांकां पयस दवर त्या परिस्थितींत जावन पयस राव आनी सदांच उजवाडाच्या मनशां सवें ह्या सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या सवें आसोन रावून बरें आदारूंक देवाची कृपा माग बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्गीच्या घेऊन घेवाय रक्ता मासा क्रिस्ताच्या धी आमकां बोदलून आब्बा बापा सर्गीच्या क्रिस्ताच्या धी आमकां बोदलून. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे नेके पळय सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगाळा बापा जो सोतून सर भरो आनी तुका वळखली चड तुजी भुरगीं तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसून बरें आदारूंक कशी व्हरतात तसो पवित्र आत्मो आमकां सताच्या नितीच्या आनी जिविताच्या वाटेन चलोवन बरें आदारूंक तशेंच बरें आदारलेल्या वरवीं सदांच तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक आमकां वाट दाखोव. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरातायो भारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळ्यां रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पण ताणें उडाप्यांक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भोगता सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्पो सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नामे येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्मरा सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि आणले पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससने कराराचें रगत पातकाचे मकसने मेळच्या तुमचे पसोत आणि समेस मनशा पसो ते वारवतले हें तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया जो मेलो जिजो जीवन जाला जिजो नव्यानी बापा जोच्या मरना स्वतःच्या पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपण उडास करता उजवीत असं म्हणते सडवंची कास तुका आम्ही समर्पित आहोत तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुझ्या आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यां रगसवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता. सरस्पर केप्री तुम्ही जे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर जसो तुझे पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दार वळखल्या बावाट त्या आमचे बावाट गट कर तीर त्याचे कोर्टांत आम्ही जे शंकर त्याच उजवाडांत आम्ही सला शंकर आणि त्या दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकुळूत कर तांकां तुजे इश्ट ते मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां आमरे देवाची मे संगती बगन सर्प काळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगत तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद वेदार बाप सर्वंदान आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पापां भोगोस आनी आमकां तोताळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मोरलांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशें लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून दर जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोवच्या अनत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोदेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कुवडान सांबाळ तूं जे त्या रजवट चले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी स्वयंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडिनान जावं पो तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखातेन जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. ये मुझा काळजां स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये बेगी ये म्हूण लाले मागता ये तूं सोम्या परता. ये मुझा काळजां स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये बेगी म्हूण लाले मागता ये तूं सोम्या परता. प्रार्थुया. भोव मोगळा बापा तुज्या उतरां वरवीं आज सत कितें फोट कितें उजवाड कितें काळो कितें जिवीत कितें मरण कितें तुवें तुज्या पुता जेजू तें संपूर्ण तरान तुवें आमकां दाखयलां आसता. सताक साक्षावन जियोक उजवाडाची खामां करूंक आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून आमच्या ससनाच्या जिविताक आमकां समेत तयार करूंक तूं आमकां करपा दी.
हे मागणी आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे आमेन. सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांच्या अंगा आयलेल्यांचे कुशी वाटतल्यांचे सर पेडेस्तांचे रे आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वसुनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानाने तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार